सगळ्यांक सुंगटांचें हुमण खूब आवडटा आनी तातूंत बारीक सुंगटांचें हुमण वा बारीक सुंगटांचें तोणाक जाल्यार आमचो गोंयकार तें आवडीन आनी रुचीन खाता. सो आयज हांव म्हाज्या किचनान करता बारीक सुंगटांचें तोणाक. हें तुमी चपाती वांगडा खावं शकता जाल्यार पोळ्या वांगडा सुद्दां खावं शकता. चल तर यो हो आयटम हांव तुमकां करून दाखयता.